Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, आयज आमी पयलू घेवया तो म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंट. आता पयलू म्हणजे हांव जो रिटायर्ड जो आमचो डीन आसा डॉक्टर शिवानंद बांदेकर तांकां एप्रिशिएट करता आनी कॉंग्रेच्युलेशन करता कारण तेंच्यांनी खूब वर्सां ह्या जीएमसीन काम केल्लें आसा आनी तेंचे आतां रिटायरमेंट जाल्लें आसा. तशेंच सद्याचो जो डीन आसा JP तिवारी हेंकांय एप्रिशिएट करता आनी तेंच्यांनी आयज हातभार घेतलेलो आसा. तसोच डॉक्टर राजेश पाटील जो MS आसा आनी तेणें खूब बरे पद्दतीन तो काम करीत आसा. तसोच तेंचो जो एसिस्टंट आसा तो म्हणजे दीपक सांतनेस्कर होय खूब बरे पद्दतीन काम करता आनी अशे बाकीचे कितलेशे डॉक्टर्स जावं स्टाफ आनी बाकीचे क्लिनिकल स्टाफ हे सगळे मेळोन नर्सीस जावं ह्यो सगळ्यो मेळोन हे जे हॉस्पिटल आसा GMC हेजे खूब बरें काम जाता. स्पीकर सर, आमी पळोवया आयज एक डिमांड जो हांव मुद्दम घालपाक सोदता तो म्हणजे MTS स्टाफांचो. जेन्ना सुरवातीक जे आमचे GMC हॉस्पिटल जे सुरवात जाली तेन्ना 208 सुमार MTS स्टाफ घेतले आनी ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर आहले. आता तांकां जेन्ना रोहिदास मंगेशकर म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर आसलो हो पयलो बॅच आनी अजून पर्यंत तितूंतले 74 जे आसा तितूंतले 5 जाण आयज हांगा पिड्यार जाले पण बाकीचे 69 अजून पर्यंत कामाक आसा. बट अजून पर्यंत तांकां रेग्युलायज करूंक ना. सो मिनिस्टरान आयज एश्युरन्स दिवपाची गरज आसा की हांकां अजून पर्यंत कित्याक करूं ना, कित्याक हेज्या फाटल्यान कितलेशे MTS स्टाफ घेतलेले आसा, कितलेशे हांकां घेतलेले आसा पूण हे इतली वर्सां थोड्यांचे आतां रिटायरमेंट पिरियड पासून पावलो पण अजून पर्यंत रेग्युलायज जावंक ना. तशेंच तेंचे एरियस जे आसा ते एरियस 2014च्यान पेंडींग आसा आनी बाकीचे बेनिफिट्स. सो हांव मागता की हांकां न्याय मेळोवन दिवचो आनी हांकां जे काम रेग्युलायज आसा ते करचे. दुसरो जो डिमांड आसा तो आयज आमी पळयता की आमी शिक्षणीक क्षेत्रांत आमची नर्सिंग कॉलेज आसा आनी MSc इन नर्सिंग करता. आयज स्टुडंट्साचो डिमांड आसा जो CMाकूय पाविल्लो आसा मिनिस्टराकूय पाविल्लो आसा की तांकां मंथली स्टायफन हे दिवचे म्हणून जशे भायले राज्यान बाकीचे जी कॉलेजीस आसा तांकां मेळटा त्या पद्दतीन हांगा तांकां मेळचे आनी करियर जो आसा तो फुडें व्हरपाक लागून तांकां परफॉर्मिंग स्कील आनी नर्सिंग मीन्स प्रोफेशनल हितून तांकां घालचे कारण कितें जाता मागीर त्या नॉर्मल लेवलाचेर ते उरता. सो MSc जेन्ना करता तांकां त्या लेवलाचेर घालचे. तशेंच जी नर्सिंग कॉलेज आसा आमची त्याचो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो मिनिस्टरान पळोवचो कारण कितें आसा म्हाका दिसता तेणें वचून अजून पळोवंक ना कित्याक तेंची टॉयलेट फॅसिलिटी जावं कॅन्टीन फॅसिलिटी आयज त्या पद्दतीन ना इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज वाट लागलेली आसा. हे मिनिस्टरान दखल घेवची. स्पीकर सर, आतां आमी फुडें या जेन्ना आमी पळयता की हेल्थ एक खूब गरजेचें आनी खूब इम्पॉर्टंट आनी तितून जो CAG रिपोर्ट येयला CAG रिपोर्टान टोटल जो हेल्थ डिपार्टमेंट आसा आनी कसो ह्याचो दुर्लक्ष जाल्लो आसा हें टोटल एक्सपोज केल्लें आसा. आमी पळयता पयलू येवया जो डिले इन फायनलायझेशन ऑफ टेंडर्स जो आसा जो GMCन घेता जावं DHSन येता हांगा डिले जाता आनी एवेबिलिटीक हेका जो मेडिसीन लागता ही एवेबिलिटीक डिले जाता. हे क्लियर कट जो आसा तो CAGन रिपोर्टान घातलेलो आसा. तशेंच पॉलिसी ऑफ मेकनायझेशन फॉर टेस्टिंग ऑफ इच बॅचीस ऑफ ड्रग्स एकाय स्पीकर जर अशें जाला की मेकॅनिझम हो कांयच ना बॅच चॅक करपाक. सो हो एक आनीक पॉयंट जो आसा हो CAG रिपोर्टान घातलेलो आसा. तशेंच गॅप्स इन एबिलिटी ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर एज पर द नॉर्म्स फॉर स्टोरेज ऑफ ड्रग्स एट GMCH मेडिकल स्टोर डेपो. आतां स्पीकर सर अशें जाला की जो मेडिसीन दवरपाक पासून आयज ते लॅक जाला. हेवूय एक स्टेटमेंट जो आसा तो दिल्लो आसा आनी हितून आनीक एड करपाक सोदता. आयज आमची गव्हर्मेंटाची फार्मासी आसा आतां ती फार्मासीन स्पीकर सर अशी हालत आसा की ते फार्मासीचो जो टेम्परेचर कंट्रोल करपाक जो AC एअर कंडिशनर पासून ना. आतां नॉर्मली कितें आसता जो ड्रग स्टोरेज करता ताका 25 डिग्रीच्या बिलो वचपाक जाय केन्नाय तो आनी तो आयज अबाव गेलो नाल्यार ते कितेंय जावपाक शकता जो मेडिसीन पिड्ड्यारूय जावपाक शकता आनी तेच मेडिसीन आयज गोंयकार घेता. सो हो दुर्लक्ष आसा हो CAG रिपोर्टानूय सांगला आनी हो हांव स्वता तुमकां सांगता की वचून मिनिस्टरान वचून पळोवचें काय तुमकां जाय की दुसरी जी सायडीक आसा वेलनेस फॉरएवर म्हणटा ती प्रमोट करपाक. कारण अशें आसा की जो मेडिसीन आमच्या गव्हर्मेंट हितून मेळटा तो खूब कमी रेटीन मेळटा पण ती प्रायवेट हितून डिफरंटूच रेट चलता आनी हेय स्पीकर सर हांगा दिसून येता. तशेंच ही जी फार्मासी आसा ही प्रायवेट फार्मासी आसा ती तेजे कडल्यान आमचे जे GMC आसा हो मेडिसीन घेता. तो मेडिसीन घेता तो स्पीकर सर कसो आसा तेजी रेट जेन्ना GMC घेता तेन्ना रेट कमी आसपाक जाय डिस्काउंटेड रेट आसपाक जाय. मात हांगा स्पीकर सर अशें जाता की हांगा डिस्काउंटेड रेट आसना तेच MRPचेर GMC परचेज करता. सो स्पीकर सर हेजेंय क्लियरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. कारण अशें आसा की हो आमचो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा आनी तितूनय असो घोल जाता कित्याक तीच फार्मासी तूं पणजे वचोन पळया पर्वरी वचोन पळया
थंय तुमकां डिस्काउंटेड 10% डिस्काउंट 5% डिस्काउंट ही रेट मेळटा. सो हे कशें जावपाक शकता हे सीएजी रिपोर्टांनी सांगलेलें आसा. स्पीकर सर आता फुडें या शॉर्टफॉल ऑफ 71 सब सेंटर्स 24% सब सेंटर्स कमी आसा. 20 प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स म्हटल्यार ऑलमोस्ट 42% कमी आसा. 6 कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स 50% कमी आसा. हे IPHS जो नॉर्म्स आसा हितून क्लियर सांगला. आनी एक हांव उल्लेख करता कित्याक स्पीकर सर की हो जो डिपार्टमेंट आसा हो खूब गरजेचो, हेल्थ आमकां खूब गरजेचो. आनी रिसंट जो हांगा शिरगांव स्टॅम्पेज जालो त्या टायमार सगळे हे जावपाक लागले खंय वचपाचें कितें हांव इन्सिडंट सांगता कित्याक हांव GMCन गेल्लो ते सगळे जे कोण आसले तांकां थंय घेवन येयल्लो आनी तेंच्यांनी स्वता म्हाका सांगलें तेंच्यांनी पयलू हांगा बिचोले आयले तांकां बिचोले हॉस्पिटलान आयले तेन्ना एकटोच खंय डॉक्टर आसलो आनी तो एकटोच डॉक्टर ट्रिटमेंट करतालो सगळ्यांचे. सो अशी परिस्थिती जाली की खंय वचो कितें जालें सगळ्यांक हाडून GMCन हाडचें पडलें. सो इन बिटवीन कितें जालें कोण जाणा. सो अशी जेन्ना हें जाता समस्या जाता तितून क्लियर कळटा स्पीकर सर हो जो हें आसा स्ट्रक्चर आसा हेचेर लक्ष दुर्लक्ष हो टोटल पद्दतीन जाल्लो आसा. स्पीकर सर अशे कितलेशे सेंटर्स आसा. आतां तुवें थंय जो पेडण्या नागरीक समिती आसा ही डिमांड करीत आसा की हॉस्पिटल जे आसा ते बेगांचे बेगान जावचें म्हणून सेटअप जावचें म्हणून. बट अजून पर्यंत तेचेर लक्ष ना आनी अजून पर्यंत कंप्लीट जाल्लें ना. तशेंच आमचो मंडूर हेल्थ सेंटर जो आसा हांवें मिनिस्टराक सगळो डिमांड दिल्लो आसा. हेच्या पयलू आमकां जो आतां सद्याक तेंची लिफ्टूय चलना तेंचो लेबर रूम जो आसा तो अजून पर्यंत कंप्लीट जाल्लो ना. थंय एक्सरे सिस्टम घालपाक लायल्लो तो जावना. थंय लेबर रूमाक लागून डॉक्टर जाय स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स जाय ते ना. सो ही परिस्थिती थंय जाल्ली आसा. तशेंच एम्ब्युलन्सय ना. सो जो एडवान्स लायफ सपोर्टाची एम्ब्युलन्स जाय हेजो डिमांड आमी प्रत्येक असेंब्लीन करता पण अजून पर्यंत आमकां मेळोंक ना. स्पीकर सर हांगा अशेंय आसा की गॅप्स इन द एबिलिटी ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर इन GMCH जो नॅशनल मेडिकल कमिशन आसा हेंच्यांनी सांगला. आतां स्पीकर सर हितून कितें आसा की GMC आमकां म्हाज्या मतदारसंघाक लागता. हांव प्रत्येकदां GMCन पावता कोण बरो ना जाल्यार हांव थंय वयता आनी प्रत्येक वेळ आमकां दिसता पयलू आमी जेन्ना एंट्री मारता ती कॅज्युलिटीची सिलींग जी आसा ती देंवल्या. आतां थंय इतलो लोड पडटा कितलेशे लोक येता ही सद्याक हेल्थ सेंटर्स ना म्हणून आख्खे हाडून GMCन हाडटा. बरी गोष्ट आसा पूण GMCन जो ट्रिटमेंट करपाक फूल फ्लॅश फॅसिलिटी आसपाक जाय आसली ती अजून पर्यंत जाल्ली ना. हेच्या पयलू आमी सांगलेलें की SSBन जे हें आसा ऑपरेशन थिएटर आसा ती केन्ना पर्यंत ऑपरेशनल जातली. आतां एका वर्स जायत येयलें अजून पर्यंत तें जाल्लें ना. सो ही एका इक्विपमेंट डॉक्टर बाकीचे जे आसा ते ना. तशेंच CAG रिपोर्टान आनी एक सांगला की डॉक्टरूय ना. डॉक्टर जावं बाकीचे जे स्टाफ आसा तो स्टाफ शॉर्टेजूय आसा म्हणून. सो इतली परिस्थितीन आयज आमची GMC चलता. आमी पळयता की GMCन तुमी टॉयलेट वचून पळया टॉयलेट सारकें आसना. खंय टॉयलेट मोडलेलो आसता खंय उदक सारकें मेळना खंय ब्लॉकेज जाल्ली आसा. सो प्रत्येक कडेन स्पीकर सर आयज आमी GMCचो जो वातावरण पळयता आनी ते फोटोज अटॅच करून लायिल्ले आसा CAG रिपोर्टान. तशेंच आमचे क्वॉर्टर्स जे आसा GMCचे प्रत्येक वेळा हांवें सांगला. सो तेय तशेंच आसा ते अजून पर्यंत हात बसून लायिल्ले ना. स्पीकर सर हो जो कित्याक घडला कित्याक अनयुटिलायझेशन जो फंड जो आसा तो युटिलायज टायमली करिना. 26 to 41% जो फंड आसा हो 2016 ते 22 पर्यंत हो इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून इम्प्लिमेंटूच करूंक ना. कॅपिटल जो आसा तो अनयुटिलायज दवरिल्लो आसा. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की अशीच बाकीची हॉस्पिटल जावं म्हापसा आसूं जावं पेडणे आसूं जावं काणकोण आसूं हांगा सगळ्याक शॉर्टफॉल्स आसा हे ह्या CAG रिपोर्टान सांगलेले आसा. आनी इंटेन्सिव्ह केअर युनिट म्हटल्यार ICU सर्विसीस जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जाय जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आतां आमकां नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा ही दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हांगा ती फॅसिलिटी सारकी ना आनी तेका लागून जो पेज आसा तो आमचो GMCचेर पडटा. हेचेर दुर्लक्ष टोटल जाल्लें आसा. आनी स्पीकर सर जो GMC आमचो आसा तो GMCन आमी पळयता की जो सेव्हिंग म्हटल्यार एवरेज सेव्हिंग आमी पळयता 3 वर्सांचो म्हणजे फाटल्या 3 वर्सांचो तो 72% आसा. आनी 25-26 बजेटान 993 crores हो इम्प्लिमेंट केल्लो आसा. आनी स्पीकर सर हितूनचो आतां आमी एवरेज सेव्हिंग पळयलो ना 714 crores उरतलो. सो स्पीकर सर हितून अशें कळटा की डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टराचें मातशें लक्ष हेचेर आसपाची गरज आसा. समज हें ना नाल्यार अशेंच चालू उरतलें. सो दुसरे कडेन खंय लक्ष आसा नाल्यार हेचेर मातशें पयलू लक्ष घालचें. स्पीकर सर आतां सद्याक आतां आमी पळोवया स्पीकर सर आतां सद्याक चल्ला कितें तें जो मेडिसीन परचेज आसा हेच्या बाबतींत हांव उलयतां. कित्याक आमकां एक घोव मेळिल्लो आसा तो म्हणजे शॉर्ट टेंडर. आतां शॉर्ट टेंडर कॉन्सेप्ट कितें जेन्ना आमी एन्युअल टेंडर जाता स्पीकर सर मेडिसीन आमी परचेज करता आनी NITच्या अकॉर्डिंग टू जो एन्युअल परचेज जेन्ना करता तेन्ना L1, L2, L3 हे बिडर्स आसता.
आता हे बीड जेन्ना करता तेन्ना L1 समज कमी सोल्यान कमी आसना तेका पयलू मेळटा. स्पीकर सर हांगा हांव तुमकां सांगपाक सोदता, हांगा अशें जाल्लें आसा, हांगा कोण पयलू आमी म्हणटाले जावय म्हणून, आतां कोण तरी साडू जाल्या, जे साडू बिडिंग करता. स्पीकर सर आतां शॉर्ट टेंडर जेन्ना म्हणटा तो शॉर्ट टेंडर केन्ना आसता, L1 ना जाल्यार L2 दिवपाचो, तेजे कडेन समज तो आयटम ना जाल्यार L2 दिवपाचो, L2 कडेन ना L3 दिवपाचो, आनी ते ना नाल्यार शॉर्ट टेंडर काडपाचो. स्पीकर सर हांव तुमकां मुद्दम सांगता, कित्याक हांगा पार्टिसिपंट ऑलमोस्ट 18 ते 20 सुमार पार्टिसिपंट आसता, पण तितूनचे 2 जाण झाडू, एक AAA फर्मा म्हणून आसा आनी एक आर्वा म्हणून आसा, आर्वा फर्मा. हे 2 जाण झाडू जे आसा हेंकाच ते टेंडर आसा ते मेळटा. स्पीकर सर हांव तुमकां ही सिच्युएशन अशी क्रिएट करून दाखयता की तेंकाच मेळपाक जाय, बाकीच्या कोणाकूच न्हू. आनी अशी गजाल घडल्या. स्पीकर सर हांव तुमकां परत एकदां सांगता की मेडिसीन जे आसा, आयज मेडिसीन जो L1 प्रायस हांव तुमकां सांगता, L1 कमी जो L2 प्रायस आसा तो एक मेडिसीन आसा जो आमकां लागता तेजो 12.50 रुपीज आसा, आनी तो AAA जो तेंकां AAA म्हटल्यार शॉर्ट टेंडर ऑलरेडी मेडिसीन आसा पण शॉर्ट टेंडर करून हे मेडिसीन दिला तेजो प्रायस 31 रुपीज आसा. स्पीकर सर हो डिफरन्स पळय कितलो तो. तशेंच आनी एक मेडिसीन पळया तुमी 8 रुपीज 78 पैसा. ह्या जो L2 L1 न्हू L2 म्हटल्यार कमी रेट, तेजो जो मत आसा थंय AAA ची रेट कितली आसा 42.80, म्हटल्यार इतलो डिफरन्स. स्पीकर सर आतां सकयल आनी एक सांगता तुमकां, L2 जो रेट आसा टेंडर्ड L2 रेट तो 20 रुपीज आनी एक मेडिसिनाचो, आनी जो AAA म्हणटा तो फर्मा आसा तेजो रेट आसा 130 रुपीज, 130 रुपया. स्पीकर सर म्हटल्यार हे चल्ला की स्पीकर सर आयज आमचे गोंयकारांचो टॅक्स पेयर मनी हांगा मोडटा आनी आमकां गोंयकारांक अशी फेसिलिटी जर इतले म्हारग रेटीन हे घेता, आनी कारण कितें, कित्याक शॉर्ट टेंडर करून. स्पीकर सर आतां फुडें आमी पळोवया की अशें जे सद्याक चल्ला हे फुडें. आनी दुसरो जो हो आसा जो आर्वा म्हणटा तो आर्वानूय अशेंच केला. आर्वान एक मेडिसीन आसा स्पीकर सर, जो मेडिसीन लॉस्टन म्हणून आसा, तो मेडिसीन L2 चो रेट जो आसा तो 0.50 पैसा. सो हो रेट जो आसा स्पीकर सर हो क्लियर कट 50 पैसाचो रेट आसा, आनी जो AAA आसा जो हो आसा तेणेन 3.73 पैसान दिल्लो आसा. तसोच आनी एक मेडिसीन आसा तो 0.70 पैसा आसा, तो 7.50 रुपीज दिल्लो आसा, म्हटल्यार 10 टायम्स अमाउंट हायर आसा. स्पीकर सर आनी हो अमाउंट स्पीकर सर अशें आसा की रेट वाडत चल्लेलो आसा. आतां तितून स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदता, एन्युअल टेंडर जी क्वॉन्टिटी आसा हांगा अशें जाल्लें आसा, एन्युअल टेंडर क्वॉन्टिटी ती 10,000 आसा, 10,000 घेतले एन्युअल टेंडर, आनी जो शॉर्ट टेंडर जो आसा स्पीकर सर तो जाला 1,19,500, म्हटल्यार जो शॉर्ट टेंडर आसा तो चड आसा आनी एन्युअल टेंडर जो NIT प्रमाणे एन्युअल टेंडर आसा तो कमी आसा. आतां स्पीकर सर हे केदो व्हडलो घोव हितून अशें जाला. स्पीकर सर आयज हे जे साडू जे आसा ह्या साडवांक फूल बेनिफिट्स केल्लो आसा, आनी हे साडू खंयचे, हे गोंयकार न्हू, हे दिल्लीचे, हे दिल्लीकार हांगा येता आनी हे जाय तशे आपणाक जाय तसो बिझनस करता आनी गोंयकारांचो पयसो थंय व्हरता. हो स्पीकर सर मोठो स्कॅम, आनी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हे कशें चल्लां, कोण हेतून इन्वॉल्व आसा, हे प्रत्येक जाण एक्शन घेवपाची गरज आसा. स्पीकर सर हे जो स्कॅम जो आसा ते शॉर्ट टेंडर करून कशें लोकांक काबार करता, कित्याक जो रेट आसा मेडिसिनाचो रेट तो इतलो कमी आसून तो इतलो वाडटा, आनी जेन्ना ना तेन्ना प्रत्येक वेळी आमकां मेडिसीन घेवपाक लागून फार्मासीन वयचें पडटा. आयज गोंयकार सफर जाता. स्पीकर सर प्रत्येक मतदाराचे गोंयकार थंय वयता की आमकां एक बरी फेसिलिटी मेळटली आनी बरी कमी रेटीन आमकां मेळटली म्हणून. मात स्पीकर सर हे स्कॅम जे सद्याक चल्ला हेचेर क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की दुसरे हितून या जे हे एक स्कॅम हेचेर क्लॅरिफिकेशन हांव नको मिनिस्टर केन्ना दितलो तो. दुसरें IPHB. आतां IPHB स्पीकर सर एक खूब व्हेरी इम्पॉर्टंट इन्स्टिट्यूट आसा. आतां थंय कितें जाला, एक नवीन IPHB ची बिल्डींग बांदल्या, ऑलरेडी कन्स्ट्रक्टेड आसा, सगळी रेडी आसा, पण आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात बांबोळी गांवांत पडटा अजून पर्यंत थंय शिफ्ट जावंक ना. ती ओल्ड बिल्डींग आसा तिची हालत सारकी वायट आसा. तुमी वचून पयले वचना तुमकां कळटलें कितें हालत. 13 मिनटां जाल्या, 14 मिनटां आनी 30-35 मिनटां उलयले. हे सामके 5 पोर्टफोलियो आसा व्हडले गोंयचे पोर्टफोलियो आसा. स्पीकर सर सगळ्यांक वाटून दिला, वाटून 35 मिनटां जेन्ना पार्टी लिडर उलयता तेन्ना तुमकां वाटून दिवंक नासलें, आनी म्हाकाच वाटून दिला. 14 मिनटांचेर तुमचेच रुलिंगाचे उलयल्या 15-20 मिनटां. स्पीकर सर जेन्ना आमी ओल्ड स्ट्रक्चर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयता तो अजून पर्यंत तेजो रिपेरिंग सारकी जावना. आतां न्यू बांदला तो केन्ना शिफ्ट जातलो अजून पर्यंत सांगिना.
तशेंच ते एम्ब्युलन्स स्पीकर सर एकूच एम्ब्युलन्स आसा आतां पेशंटाक हाडटा व्हरता नाल्यार दुसरी एम्ब्युलन्स अजून पर्यंत हाडलेली ना केन्ना हाडटली ती आमकां खबर ना स्पीकर सर आतां हे आमचो डिमांड हेचे जाले आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जो डिपार्टमेंट आसा आनी हो डिपार्टमेंट जो आसा हो गोंयचो एंटायर जो भूनक्ष म्हणटा आमी म्हटल्यार आख्खो गोंय जो आसा ह्या डिपार्टमेंटाचेर अवलंबून आसा गोंयचे जागे ह्या डिपार्टमेंटाचेर अवलंबून आसा आनी तो म्हणजे टीसीपी आतां मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल डिपार्टमेंट म्हणपाक शकता तुमी कित्याक प्रत्येक वेळा जेन्ना टीसीपी केन्ना डिपार्टमेंट घेता तेन्ना खूब बोवाळ जाता आनी बोवाळ असो जाता की आमी कांयच करूं ना आतां कितें करूं ना आनी कितें केलां हेजी हांव तुमकां जो विथ डिटेल हांव सांगतलो स्पीकर सर आयज गोंयभरान कितलेशे लँड यूज चेंज जाता लँड कन्वर्जन जाता आनी मेगा प्रोजेक्ट जाता गांव काबार जाता गांवकार काबार जाता गांवांत रस्ते येता मेगा स्ट्रक्चर जाता आनी गांव सोंपलेले आसा स्पीकर सर आयज आमी पळयता की गोंय राखतले नाल्यार एक बरो प्रोजेक्ट जाय आसलो आनी तो म्हणजे पयलो लोक सगळे चिंतताले की रिजनल प्लॅन आतां रिजनल प्लॅन येयलो 2002 ना रिजनल प्लॅन येयलो पण दोनाय रिजनल प्लॅन येवन आयज सगळ्याक तुमकां खबर आसा की कितलो बोवाळ जाल्लो आसा तो आनी तो बोवाळान कितलेशे आयज आवाज जो जाल्लो आसा आवाज चालू आसा तो म्हणजे आयज मेगा स्ट्रक्चर जे येता गोंयभरान तेजे जेन्ना आमी पळयता अशे जो लँड यूज चेंज जो रिजनल प्लॅनाचेर पयलू उलयता कारण कितें आसा कित्याक रिजनल प्लॅनाच्या अंडर इतले प्रोजेक्ट पास केल्ले आसा कित्याक थंय एक्झिस्टींग रोड दाखयला स्पीकर सर हांव एक टेबल करता जे एक्झिस्टींग रोड दाखयल्ले आसा ते आमच्या मतदारसंघात असे कितलेशे एक्झिस्टींग रोड दाखयल्या जे नॉर्मल जो रोड आसा तो रोड 3 मीटर आसा पण दाखयला 10 मीटर जो 10 मीटर समज रोड दाखयला जावं आमचो कुरका गांव व्हड कुरका जो एरिया आसा आनी थंय प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिल्ली आसा स्पीकर सर आनी ती अप्रुवल जो सर्वे नंबर 34 ह्या प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिला एक्झिस्टींग रोड मात जो एक्च्युअल पळयता आतां हेजे क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा हो आमचो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा भाव हेणेन हांगा कंप्लेन घातली की फ्रॉडलंटली 8 or 10 मिटरचा जो रोड सांगून परमिशन ग्रांट केली म्हणून आता ही परमिशन ग्रांट केली म्हणून कंप्लेन घातली आणि पीडब्ल्यूडी कडे आरटीआय मागली आता ह्या आरटीआयन हॉटमिक्स रिसंटली आम्ही हॉटमिक्स घातला तो हॉटमिक्स कितलो घातला कितली एरियन घातला हे जो रिप्लाय मागलो आणि स्पीकर सर हो रिप्लाय तो आसा ह्या रिप्लायन स्पीकर सर क्लियर कट दाखयल्ले आसा की 3 मीटर 4 मीटर हेच्या वयर ना जो रोड एंटायर स्ट्रेच आसा तो स्टार्टिंग फ्रॉम वडवड टू कुरका मात ह्या प्रोजेक्टाक प्रपोजल जो येयल्लो 34/1 जो बाकीचे सर्वे नंबर आसा तितून स्पीकर सर व्हॉट टीसीपी डिपार्टमेंट हांकां पूर्णपणान परमिशन दिता आनी अशें हो एक हांवें एग्जाम्पल कित्याक दिला कित्याक हो डिटेल हो तुमचो पीडब्ल्यूडी आतां 1 आनी 2 दोग जाण आसा आतां 1 आनी 2 डिसायड करपाचें कोणाचे रोड सारके आसा ते आनी थंय एक्च्युअल आमी वचोन पळयता तेन्ना रोड कशे आसा ते आमकां दिसल्या आता हो क्लियर कट व्हायलेशन आसा स्पीकर सर आनी हितून ही परमिशनां हो एक एग्जाम्पल तुमकां कित्याक पयलीं स्टार्ट केला कित्याक हे एग्जाम्पलान आमी फुडें या कारण आख्खे गोंयभरान रिजनल प्लॅनाचेर लँड यूज चेंज जाता रिजनल प्लॅनाचे थ्रू आयज सगळीं घरां आयज सगळे लोक गांवकार सगळे भियेल्ले आसा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात तुम्ही पळयता की नेवरा गांवांत एमडीआर 4A हो दाखयल्लो आसा एक्झिस्टींग 25 मिटर्स जावं आमचो कुरका जावं तो आमचो भाटीम जावं ते आमची आक्षी जावं ते आमची गोवावेल्या ह्या प्रत्येक गांवांनी जे रोड्स आसा ते वाडोवन दाखयल्ले आसा आमी पळयता थिवे आतां पयर थिवे आमचो रोड जो वायडनींग जाता 30 मिटर्स जो वायड आसा एक्झिस्टींग रोड म्हणून दाखयला तेका आमी सगळ्या लोकांनी विरोध केला पिर्ना गांवांत विरोध केल्लो आसा कित्याक लोकांची घरां वयता आनी सगळ्यांची घरां जी रोड सायडार आसा जावं शॉपां आसा ही सगळीं वचपाची शक्यता आसा आनी हेजो जो क्लॅरिफिकेशन आसा हे क्लॅरिफिकेशन आजून पर्यंत आमकां मात्तूय मेळिल्लो ना कारण आमी प्रत्येक वेळा हो डिमांड घालता मात हो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जावपाक जाय कित्याक हे हांगाच न्हू आख्खे गोंयभरान हे चालू आसा आनी प्रत्येक बिल्डर आतां पयर करमय आमी पळयलो करमय असोच दाखयला एक्झिस्टींग रोड दाखयला मात रोड आसा 3 मीटर तो पंचायत पासून आयज वयतली सो अशी परिस्थिती समज गोंयांत जातली नाल्यार आणि 2 मिनिटां स्पीकर सर अशे 2 मिनटां कशी जातली हे इम्पॉर्टंट आसा हे इम्पॉर्टंट डिमांड स्पीकर सर मातशे प्लीज 2 मिनिटां प्लीज स्पीकर सर हे खूप गरजेचें आसा सो अशी समज परिस्थिती जाली गोंयांत नाल्यार गोंय उरपाचें ना सो हे आमी मागणी करता की हो जो रिजनल प्लॅन 2021 आसा हो स्क्रॅप करचो आनी नवो रिजनल प्लॅन जावं नवे आमकां सगळ्या लोकांक घेवन आमची विलेज पंचायत घेवन हो हाडचो स्पीकर सर आतां आमी ह्या आमच्या एक प्रोजेक्ट जो आसलो तो प्रोजेक्ट येवपा जाल्लो जो सानंद्रे मतदारसंघात तो म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एक प्रोजेक्ट बांबोलीम गांवांत येवपा जाल्लो आतां स्पीकर सर हांगा कितें जाला हांगा एक
जो टेक्निकल क्लियरन्स आसा आमचो हो टीसीपी डिपार्टमेंटान दिलो. आता टीसीपी डिपार्टमेंटान तांकां ऑलमोस्ट 80 FAR वाडून मिन्स 80 FAR आसली ती 199 FAR वाडून दिली. आता ही कशी वाडून दिली, कारण कितें आसा हें कोणाक सांगूं ना, कोणाक काय खबर नासलें. जेन्ना आमी सायड इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना आमकां कळोन येलें की कितली खोलाय बांदलेली आसा. थंय आख्खो आमचो एक्विफायर तो काबार केलो. थंय जो उदक आसा वॉटर सोर्स येतालो तो सगळो सोंपयलो. आनी जेन्ना आमी पळयलें का जो परमिशन आसा तो ऑलमोस्ट 31,000 स्क्वेअर मिटर जो बिल्डअप एरिया दिल्लो आसा, म्हटल्यार हेका ह्या एक क्लियरन्स कांयच नासलें. आमी जेन्ना RTI रिप्लाय मागली, RTI रिप्लायन क्लियर गावलें आमकां की ह्या जो एनवायरमेंट क्लियरन्स आसा हो नासलो. सो आमी कंप्लेन घातली. तरी पूण जो हेंचो टीसीपीचो एकटो दिवकर म्हणून ड्राफ्टमॅन आसा तो त्या दिसा येयलो. जो तेणें ह्याच ड्राफ्टमॅनान आनी ह्याच जो अशोक कुमार म्हणून डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा हेणेनूच ताका परमिशन दिल्ली. आतां म्हाका विचारपाचें आसा, हे समज तांकां दिता परमिशन, हे खंयच्या बेजिसाचेर दिता? जेन्ना तुमी सायडीर येवन पळयना थंय कितें चलना, कितें आसा, रोड स्पीकर जर थंय 5 मिटर ते 6 मिटर आसा आनी तुमी परमिशन दिता 15 मिटराचो रोड आसा म्हणून. सो हे स्पीकर जर एक वायलेशन, टोटल वायलेशन. आनी जेन्ना आमी कंप्लेन घालून सगळो आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले, आमकां एंट्री पासून त्या डिपार्टमेंटान दिवंक ना. स्पीकर सर, आतां हो जो हें आसा हेजेर मिनिस्टराचो कितें हें आसा? सो मिनिस्टरान हेजेर रिप्लाय दिवपाची खूब गरज आसा, कारण हें टोटल वायलेशन ऑफ द लॉ. स्पीकर सर, तितून आनेक आसा. हांगा एकटो परेश गायतोंडे म्हणून आसा. आतां हो जो प्रोजेक्ट आसा तितून RCC कन्सल्टंट म्हणून होच परेश गायतोंडे आसा. आनी टीसीपी बोर्ड जो म्हणटा आमी, गोंयचो टीसीपी बोर्ड जो आयज हे सगळे पिक्चर जे आसा ते पिक्चर करता, रंगयता, पेंट चेंज करता, त्या बोर्डानूय एक मेंबर आसा. आनी हे टोटल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट. हे मिनिस्टरान आन्सर दिवपाक जाय की हेजेर एक्शन घेतले काय ना, काडटले काय ना. आमी जेन्ना LQ मागता तेजे आमकां LQ रिप्लाय मेळना. हो टोटल स्पीकर सर अशें कळटा की हे सगळे वायलेशन करून गोंय सगळे काबार करपाक उठलेले आसा. आमी प्रोटेस्ट केलो, आमी स्टॉप केले, आज सद्याक स्टॉप ऑर्डर आसा ह्याच डिपार्टमेंटान. आनी हो तो दिवकर जो दिवकर थंय आसलो तो दिवकरान भितूर घेवंक ना आमकां टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर दवरले. डिपार्टमेंट आसा कोणाचें? हे गोंयकारांचे डिपार्टमेंट. आयज आमदारांक भायर रावचें पडटा, गेटी भायर रावचें पडटा. ही कसली परिस्थिती गोंयकारांचेर येयल्ली आसा स्पीकर सर? आयज प्रत्येक गोंयकार हेंकां पळयता टीसीपी डिपार्टमेंटाक हे कशें नाका शिवड केल्ले आसा आनी फोटिंगपणां कशी केल्ली आसा. स्पीकर सर आयकून घ्या, अशें आनीक प्रोजेक्ट आसा, हे हांव दुसरो सांगता. स्पीकर सर, जो ग्रँड आहा तो रिटर्निंग हॉल, स्पीकर सर ग्रँड आहा तो रिटर्न तेका 35 मिनटां दिल्या, म्हाका 30 मिनटां जाय. 30 मिनटां स्पीकर सर. ग्रँड आहा तो रिटर्निंग हॉल, हेकाय अशी परमिशन दिल्या विथआउट चॅकिंग. हेय आमी स्टॉप ऑर्डर हाडले. आयज जो CRZ वायलेशन जे नॉर्म आसा ते वायलेट करून केला. आयज हेंचे ऑफिसर, टीसीपीचे ऑफिसर आसा ते वचून पळय पासून ना, ते बेश्टेच परमिशन ग्रांट करता, सायनी मारीत रावता. सो ऑफिसान बसून हे सायनी मारता व्हडले व्हडले बिल्डरांच्या, गोंयकारांक ते त्रास करता. स्पीकर सर, तसोच एक प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट जो आदोसी मिथुनाल येयल्लो, त्या प्रोजेक्टार स्पीकर सर 500 करोडाचो स्कॅम म्हणून आमचो ऑनरेबल मिनिस्टरानूच सांगलेलें की 500 करोडाचो स्कॅम आसा म्हणून. आनी हे फॉरेस्ट जे आसा ते फॉरेस्ट कन्वर्ट केला म्हणून. आता स्पीकर सर 3 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्याचो जो स्कॅम आसा तेका आयज ह्याच टीसीपी मिनिस्टरान हेच्या बोर्डान तेका परमिशन दिली. ही कशी ग्रांट केली? तेका कशें जितले वायलेशन केला ते कशें ग्रांट केले? जो थॉमस एंड नारोजो कमिटी आसा हेंकां बॉयकॉट करून तेंच्यांनी पास केले. सो अशी जी परमिशन आसा आयज गोंयभरांत चालूच आसा. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की 39A जो व्हेरी कॉन्ट्रोवर्शियल म्हणटा, मात हांव सांगपाक सोदता जेन्ना सुरवातीक हांगा 39A डिस्कशन जालें तेन्ना आमी ताचो विरोध केलो. आनी 39A अंडर जेन्ना आमी पळयताले सांग आंद्रे मतदारसंघान अशी 39A चालू केली. आमचो 42/1 पार्ट, 42/2 पार्ट हो जो आसा सांग आंद्रे मतदारसंघान हांगा सद्याक 5000 स्क्वेअर मिटर एरिया स्लो डेव्हलपमेंट, स्लो नॅचरल कवर हे घातलेले आसा. हेका आमी ऑब्जेक्शन हांवें केल्लें आसा. आनी हांव मुद्दम मिनिस्टरान मातशें आयकून घेवचें, कारण ही जी जमीन आसा ती सातेरी देवीच्या पांयाकडेन आसा. हांगा म्हातारीची घुमटी आसा. म्हातारी सोदपाक येत नाल्यार मागीर आमकां सांगनाका. म्हातारी खंयच्यान सोदीत ती नेम ना. हे घराणे आमी घालतले, आमी थंय देवीच्या पांयाकडे घराणे घालतले. आनी ऑलरेडी सातेरी मूल देवस्थान संस्थेच्या लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा, कमिटीन ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. फाल्यां अशें म्हणू नाका की आमी फाटीं सरपाचें. आमी फाटीं सरपाचें ना. ते आमचो लोकलाचो जागो, ST भावांचो जागो आसा आनी थंय असली प्रोजेक्ट जे भायल्या सिंडिकारांक प्रोजेक्ट दिवंक शकना. स्पीकर सर 44/1 हांगा कुर्का 6000 स्क्वेअर मिटर सेम इको सेन्सिटिव्ह झोन. 51/1A मंडूर हांगा 74,105 नॅचरल कवर. सर्वे नंबर 27/5 हांगा 8,384 हो जो आदलो आमदार आसलो फ्रांसिस्को सिल्वेरा हेचो प्रोजेक्ट.
काय हेणेनूय घातला 39 म्हटल्यार तुमचे जो बीजेपीचे आसा तांकां तुम्ही नॅचरल कवर हेरिटेज झोन आसा तो कन्वर्ट करून दिता 94/1 हो बांबोलीम एका 20,754 हो नॅचरल कवर आसा आनी नो डेव्हलपमेंट स्लोप नॅचरल कवर सो एका ऑलरेडी स्पीकर सर परमिशन ग्रांट केले जेन्ना आमी ऑब्जेक्शन हाडलें ऑब्जेक्शन हाडून बसून ह्या मिनिस्टरान कोणाक कॉन्फिडन्सान घेनासतना आमकां लेटर पासून पळत म्हटल्यार ऑब्जेक्शन जावं सजेशन मागलेलें तें करूं ना हांव आनी एक सांगता की 1,14,253 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा आनंद्रेन मतदारसंघात स्पीकर सर ह्या 39 अंडर घातलेलो आसा आनी तितूनचो 20,754 ऑलरेडी अप्रूव्ह केला आयज ते दोंगरार स्पीकर सर तो बांबोळेच्यान तुम्ही वचून पळया वयर दोंगरार थंय प्रोजेक्ट चालू केलो हो कोणाक लागून जालो स्पीकर सर कित्याक लागून आज ओदो गोविंद बाब म्हणटालो की डिफॉरेस्टेशन जालो आसा हे डिफॉरेस्टेशन कित्याक लागून हे सरकाराक लागून जाल्ल्या स्पीकर सर असे कितलेशे प्रोजेक्ट चालू आसा स्पीकर सर आमी पळयता 39A अंडर 45,09,000 जी एरिया आसा ती ऑलरेडी सजेशन आनी ऑब्जेक्शनाक आसा आणि फायनल नोटिफिकेशन 2,90,750 स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी हे फायनल नोटिफिकेशन जाल्ले आसा तशेंच 17/1 24,35,000 ही स्क्वेअर मिटर एरिया आसा ही ऑलरेडी कोर्टान आसा मात तुमचे कितलेशे केसीस अजून पर्यंत डिस्क्लोज केल्ले ना स्पीकर सर अशी समज इलिगलिटी चालूच उरली गोंयांत नाल्यार गोंय उरपाचें ना स्पीकर सर आयकोन घ्या आणि 5 मिनिटां जाय म्हाका म्हाजी उरला न्ही स्पीकर सर अशी समज इनलिगलिटी चालूच उरली गोंय कित्याक हे फोटिंग पण आसा कित्याक हेच्या पयलू मिनिस्टर आमकां एश्युरन्स दिल्ले कामुर्ले गांवांत थंय 6 मिटर रोड नासतना थंय बांदकाम जालें आनी आयज तो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा लक्झरी प्रोजेक्ट येयल्लो आसा तशेंच एश्युरन्स दिल्ले प्रिस्कॉन प्रोजेक्टाचे हे मिनिस्टर फोटिंग पण करता टोटल फोटिंग आसा मिनिस्टर कित्याक प्रत्येक वेळार एश्युरन्स दिता फोटिंग पण स्पीकर सर ही आमी ओपन घेवपाची ना कित्याक लोक आयज जागृत जाल्ले आसा full right to ना speak. ना ना हांव विथ डॉक्युमेंटेशन येयल्ले आसा टोटल आमचे ऑब्जेक्शन आनी लेटर्स आसा हे आमी हावजाचे टेबल करता कित्याक ह्या मिनिस्टराक मातूय पडले ना गोंयचे सर्वनाश करपाक याच मिनिस्टराक मातशे पडले ना गोयचे तुका पडला अरे हांव तुझ्या पेक्षा चड निवडून या हावजान आयला फुडल्या फावट निवडून यो आनी मागीर विचार कर अरे तू इतलो जो ज्या तरेन तू वागता अशें व्हडल्यान उलोव नाका रे बाबा ब्लड प्रेशर वाडटलो शांत राव अरे आनी 10 दीस बेश्टे खोटे उलोव नाका आनी खोटे आरोप करूं नाका रेव्होल्युशनरी गोडाची सवय जाल्ली आसा की खोटे आरोप कराय लोकांचे परसेप्शन जे बिगडपाचो प्रयत्न तुम्ही करता अननेसेसरी करू नाका बस वचो अरे तितलो बॉब मारता तितलो बॉब मार कांयच फरक पडपाचो ना खोटे उलोव नाका रे अरे आयक रे फटींगपणान तुमचो तो अवकाशूच तसली रेव्होल्युशनरी गोवा रेव्होल्युशन कितें उलय उलोवपाचें कितें मर्यादा दवर बेश्टे कितें तूं जाय तसो व्हडलो आवाज केल्यार कांयच परिणाम जावचो ना तुज्या उत्तर दिवचो ना काय ते उलय बस अंकूत तुजे पार्टी लोकांचे म्हाका सांगता तूं सुशेगाद राव अरे टाइम जालो बस कांयच जायना रस्त्यार पडले तुमी हांव न्हू माझे डिपार्टमेंट न्हू ते सरकार ते अरे हांव कांयच उलयना तुका जाय ते उलय गोवा मेडिकल कॉलेज जाय ते उलय स्पीकर सर गोवा मेडिकल कॉलेज कितें म्हणटा तो झालं